कारवारा नगरमाडी चेंडया धबधब्यार आयतारा गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान 40 जाण पिकनिकेक गेल्ले. अकस्मात आयिल्ल्या उदकाच्या लोटान सगळ्यांक हालयले. आयतारा दोगांच्यो बॉडी मेळिल्ल्यो. 4 बॉडी सोमारा नेवीन कारवार पोर्टा लागसार काडल्यो. 6 जाण व्हांवन गेल्ले. तातूंतलीच एक फियोनाच्या घोवान प्रसंग सांगलो. सडनली कांय कळना सर कितको येयलें तें आनी एक हाफ अवरान उदक पोतून देंवलें आनी एक अर्दे वर अशें रावलें उदक पोतून लेवलाचें जालें. सडनली लायक सुनामी टायप झाप आयलें उदक आनी झाप थिंगा लोक म्हणूंक लागलो लास्ट 2 इयर्स पासून इतलें उदक येवंक ना. फियोना पाशेको आनी फ्रांसिला पिरीस रायच्यो सुनो. तांचेर सोमारा राय सिमित्रीत निमाणे संस्कार जाले. वास्को मेस्तावाड्यावेल्या सिद्धार्थ च्यारीची बॉडी सोमारा घरा पावली. सिद्धार्था बरोबर पिकनिकेक गेल्ल्या दर्शन वालावलकारान प्रसंग सांगलो. पेंवता पेंवता आमी सगळे जाण चड उदक वाडलें म्हणून आमी भायर अशे खडपा कडेन येयले, सारके खडपा कडेन येयले. म्हणल्यार आमी फाटल्यान अशें पळयता म्हणल्यार अशें वयलो तो व्हडलो फातर आहा थंय, नागमणी म्हणटा ते व्हडलो फातर आहा, ते वयल्यान अशें उदक येयलें. वयल्यान उदक येयलें सगळें आंगार. हांवें चिंतलेलें की हांव ना, हांव उदकान गेलो आनी सगळें उदक बी केलें, हांव चिंतलेलें हांव आसपाना म्हणून. सो हांव असो फ्लोट जालो असो वयर, म्हाका वयर एकल्या धाकट्या भुरग्यान वयर काडलो डायरेक्ट. 4-5 जाण आमचे फ्रेंड आसले झाडाक शिरकून उरलेले, हांवूय झाडाक पयलीं शिरकून उरलेलो, म्हाकाय ताणें झाडाच्यान वयर काडलो. म्हणल्यार हांव देंवलो झाडाक धरून तांकां असो ओडपाक. अशें हांवें 2 जाणां भुरग्यांक वयर काडले आनी दुसरो सिद्धू आसलो, तिसऱ्याचो हात असो धरलेलो ताका एकल्या भुरग्यान, तो वचपाचो नासलो, धरलेलो. म्हणल्यार एकलो मडगांवचो भुरगो तो सेफ जाला, तो येवन त्या एकल्या भुरग्याचेर पडलो आनी उदकाच्या लोटार तो आमचो फ्रेंड गेला सिद्धू. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस आनी सुरेंद्र मडकयकार.